नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. कॅनडाच्या 4 दिसांच्या भेटी वेळार टोरंटोत उलयतना अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें की भारत नेटान शारीकरण, वाडपी मध्यम वर्ग आनी घटमूट डिजिटल मुळावी बांदावळ हाका लागून संवसारांतली सगळ्यांत नेटान वाडपी मुखेल अर्थवेवस्था म्हूण उबो रावला. थंयच्या भारतीय वेवसायीक समाजा कडेन उलयतना तिणें डिजिटल अर्थीक प्रणालीच्या मळार कॅनडांतल्यो बँक, फिनटॅक कंपनी आनी नियंत्रकां कडेन सहकार्याच्यो म्हत्वाच्यो संदी उजवाडाक हाडल्यो. India today stands as the fastest growing major economy in the world. India's transformation is structural. Rapid urbanization, a growing middle class and world-class digital infrastructure are creating new opportunities across virtually every sector of the economy. जून 2025 वर्सा दोनूय प्रधानमंत्र्यांनी द्विपक्षीय संबंधांक परतून उर्बा दिवपा खातीर घेतिल्ल्या निर्णया उपरांत दोनूय देशांच्या फुडारा कडेन आदारीत भागीदारी खातीर आशिल्ल्या वचनबद्धतेचेर भर दितना सीतारामन हांणी भारतीय समुदाय हो एक धोरणात्मक दुवो म्हूण काम करता अशें नदरेक हाडलें. India-Canada bilateral relations have seen a remarkable transformation in recent times, underpinned by our shared values of democracy and pluralism and expanding economic engagement and the strength of our people-to-people ties. It is, in the truest sense, a strategic bridge between two vibrant democracies and two innovation-driven economies. On the sidelines of the G7 summit in June 2025, Prime Ministers Narendra Modi and Sri Mark Carney संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंह आयज गोंयांतल्या पत्रादेवी पेडणे हांगा नूतनीकरण केल्ल्या हुतात्मा स्मृती स्मारकाचें उक्तावण करतले. हे वेळार मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक तशेंच गोंय सुटके झुजारी संघटनेचे अध्यक्ष रोहिदास देसाय हजर आसतले. UGC नेट, CSIR नेट तशेंच ICAR, AIEEA PG आनी AICE PhD परीक्षांची 84 विशयांची उत्तर तालिका म्हळ्यार फायनल आन्सर कीज आनी निकाल ह्या सप्तकात जाहीर करतले अशें राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी कडल्यान जाहीर केलां. हे संबंधी सगळ्यो अपडेट थेट आपल्या अधिकृत संकेतथळार मेळटल्यो अशें एजन्सीन सोशल मिडिया वरवीं स्पश्टीकरण केलां. परीक्षेच्या निकाला संबंधी आनी विशया प्रमाण गुणपत्रका संबंधी अचूक म्हायती खातीर उमेदवारांक फक्त NTAन जारी केल्ल्या अधिकृत अधिसुचोवणी आनी सत्यापीत अद्ययावत म्हायतीचेरूच आदारून रावपाचो खर सल्लो दिला. इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ क्रिएटिव्ह टॅक्नॉलॉजीज म्हळ्यार IICT आनी नेटफ्लिक्स हांणी भारतीय कथाकारांच्या फुडल्या पिळगेक तेंको दिवपाक 100 विद्यार्थ्यां खातीर शिश्यवृत्ती जाहीर केल्या. ह्या शिश्यवृत्ती येवजणे अंतर्गत 6 वेवसायीक अभ्यासक्रमां खातीर विद्यार्थ्यांक 80% मेरेन आर्थीक मदत दितले. हातूंत 2 1 वर्साची पदविका म्हळ्यार डिप्लोमा अभ्यासक्रम आनी 4 6 म्हयन्याचे प्रमाणपत्र अभ्यासक्रम आस्पावता. ही शिश्यवृत्ती पुराय भारतांतले विद्यार्थी आनी कार्यरत वेवसायिकां खातीर उपलब्ध आसतली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी ह्या वर्सा ऑगस्टांत नेटफ्लिक्साचे सह-CEO टेड सारंडोस हांचेकडेन बसका घेतल्या उपरांत ही घोशणा केली. ह्या बसके वेळार प्रधानमंत्री मोदींनी नमूद केलें की भारता कडेन कथाकथनाची समृद्ध परंपरा आनी सर्जनशील प्रतिभेचो असाधारण सांठो आसा, जाचो उपेग कंटेंट क्रिएशनाचे जागतीक केंद्र म्हणून देशाचें स्थान बळकट करपाक करूं येता. इंडियन मेडिकल असोसिएशन म्हळ्यार IMAन इन्फ्लुएन्झा A म्हळ्यार H1N1च्या वाडट्या प्रादुर्भावाचे फाटभुंयेर लोकांक सतर्क रावपाचें आवाहन केलां. चडशे संसर्ग सौम्य आनी आपोवप बरे जावपी आसून भिवपाचें कारण ना अशें असोसिएशनान म्हळां. फ्लूच्या लक्षणां खातीर डॉक्टरांच्या चिठ्ठे शिवाय अँटीबायोटिक्स घेवचे न्हय असो सल्लो IMAन दिला. H1N1 सामान्यता अचानक खर जोर आनी थंडी वाजप, सतत सुकी खांक, ताळो खवखवप, खर स्नायूदुखी आनी थकवो ही लक्षणां दिसतात. हेर लक्षणां मदीं तकली दुखी, नाक वावप वा चोनप, मळमळ वकारी वा संडासाक जावप हाचो समावेश आसूं येता. हो प्रसार जावचो न्हय म्हूण संघटनेन नितळसाणीचे मुळावे उपाय सुचयल्यात. तातूंत 20 सेकंद वारंवार हात धुवप आनी गर्दी वा बंद सुवातेर बरो मास्क घालप हाचो आस्पाव जाता. नेपाळांत अतिवृश्टी आनी हिमनदी फुटिल्ल्यान बिहारांत निर्माण जाल्ल्या हुंवाराच्या धोक्याच्या फाटभुंयेर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी आयज बिहाराचे उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरी कडेन दूरध्वनी वयल्यान चर्चा केली आनी परिस्थितीचो फुडो करपाक राज्य सरकाराक सगळी मदत करपाचें उतर दिलें. दादल्यांच्या क्रिकेटांत कोलंबोच्या कसोटीच्या उपनिमाण्या दिसा भारतान फॉलोवन दिल्या उपरांत श्रीलंकेन दुसऱ्या डावांत 2 बाद 163 धांवड्यो केल्यो. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत बिहार, छत्तीसगड, उदेंत उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, ओडिशा, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल, सिक्कीम आनी ईशान्य राज्यांत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 8:40 नमस्कार.